राज्यात ज्यो बंद चिरखिणी आसात तांचे भोंवतणी सुरक्षा वंटी सयत हेर सुरक्षेचे उपाय संबंधित धन्यांनी 30 दिसांनी करचे असो आदेश उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी अंकित यादव हांणी जारी केला। मामलेदारांनी सुरक्षा उपायांची पळोवणी करून अहवाल सादर करचो। मामलेदारांनी योग्य ती कारवाय केली ना जाल्यार ताचेर प्रशासकीय कारवाय जातली अशें आदेशांत स्पश्ट केला। खणी बंद आसून लेगीत चडशा वाठारांनी मायनिंगेचे उक्ते पीठ अजून मेरेन उक्तेच आसा। 12 म्हयने ते उदकान तशेंच भरिल्ले आसता। मीन काडल्या उपरांत हे उक्ते आशिल्ले धोक्याचे पीठ पुरोवचे अशें लेगीत आदेश आसा, पूण हाचेर गंभीर कोणूच नाशिल्लो। ह्या उक्त्या पिठांनी कितलेशाच तरणाट्यांक बुडून मरण लेगीत आयला। ह्याच फाटभुंयेर उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान पीठ धन्याचेर बडी मारल्या। चिरखेणी भोंवतणी फेसिंग वा हेर गरजेचे सुरक्षा उपाय नासले जाल्यार त्यो धोक्याच्यो थारतात। हाचेर उपाय म्हण सुरक्षेच्यो उपाय येवजण्यो घेवप कायद्यान बंधनकारक थारता। लोकांची सुरक्षा आणि आपत्ती व्यवस्थापन कायदो 2005 च्या कलम 26, 30 आणि 34 खाला जिल्लोधिकाऱ्यांनी हो आदेश जारी केला। सुरक्षा उपाय म्हयन्या भितर धन्यांनी करपाचे निर्देश जारी केला। धनी वा आस्थापनांनी सुरक्षा उपायाची कारवाय केल्या उपरांत जिल्लोधिकाऱ्याक फोटो, चिरखेणीची सुवात वा हेर कर्मचाऱ्यां वरवीं चिरेखणी भोंवतणच्या सुरक्षा उपायांची पळोवणी करून अहवाल तयार करचो। सुरक्षा उपाय केले ना जाल्यार तशेंच कळोवचे पडटले। अहवाल 45 दिसांनी सादर करपाक बंधनकारक आसा। आदेशाची कारवाय जावंक ना वा चुकीची माहिती दिल्यार कायद्याच्या कलम 51 खाला आर्थिक दंड वा बंदखणीची ख्यास्त जातली। सुरक्षेच्या उपाय येवजण्यो धन्यांनी केल्यो ना जाल्यार खात्यान उपाय येवजण्यो करून खर्च धन्या कडल्यान वसूल करचो। आदेशाची कारवाय जाली ना जाल्यार मामलेदार वा संबंधित अधिकाऱ्याचेर कारवाय जातली अशें आदेशात स्पष्टपणान म्हणला। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।